अत म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळ्या काळजान हांव म्हज्या सर्वेस्पराक स्तुती करतलो. अर गा बापाक, अर गा जेसूक, अर गा तुका पवित्रत्म्याक. म्हजें नांव जेनेट, हांव बेळमणतावन आयल्यां. आज हांव म्हज्या जेजूक अर गा दितां. येत दळून सरताना आमकां राखून वेल्याक आनी आज जेजूक अर गांव गुळाब दिवंक आज हांगा येवंक आमकां फोव केल्याक. आनी प्रत्येक जाण हांव म्हज्या जेजूक अर गा दितां. आज एक व्हडल्या अवघडांतल्यान आमकां ताणें राखून वेल्याक. आमची गाडी मुरुगावीर ताणें येताना म्हजो नवरो ड्रायव्ह करतालो. मुखार ताणें ओमनी गाडी आयली, ओवरटेक करून आयली. ओवरटेक रप्प ताणें जाण वयेन ताणें तिशीन केली ना जाल्यार व्हडलें एक्सिडेंट जाता आसलें. जेजून आमकां राखून वेल्लें देखून हांव अर गा दितां. सकाळीं मागणार आसता 91 कितें आमी सांगतना म्हाका कितें मतीक आयलें, जेजू तुका राखता म्हज्या मतीक आयलें. मागीर गाडयेर आमी देवाचें उतर घालतना देवदूत तुज्या मुखल्यान वेतलो म्हळ्यार उतर म्हज्या मतीक चड मतीक रिगलें. पूण जेजू येदें व्हडलें अनवर आमचेर घडोवंक सामको तूं म्हूण जेजू आमकां राखता म्हूण म्हाका एक भोगतालें. जेजून आमकां राखल्याक हांव जेजू काळजान थावन अर्गां दितां. अर्गां बापाक, अर्गां जेजूक, अर्गां तुका पवित्रत्म्याक.